थँक यू जीसस. जेजू, ह्या वेळार आमी तुज्या हाजीरपणान आसा आनी तुवें सांगलां तुज्या उतरान जंय दोगां वा तेगां हाजीर आसात थंय तूं हाजीर आसाय. तर बाबा, आमी जेजूच्या नांवान ह्या जाग्यार एकठांय जाल्यान तुका नोमान करूंक, तुजें उतर परगटूंक, तुजी वळख घेवंक, तुका आनीक जाणून घेवंक. तर बापा, जेन्ना आमी हांगा बसतात तेन्ना सगळ्यो ताळण्यो ज्यो आमकां येतात त्यो तूं निवारताय म्हणून आमी सोत मानता. तूं आमकां जागृत दवरताय जेजूचें उतर आयकूंक. आनी पवित्र आत्मो ह्या वेळार सगळें सांबाळटा. जे भाशेन आमी उलयतात तें पवित्र आत्मो हांगा घुंवता आनी भोंवता आनी आपल्याचें काम करता. जेजूच्या नांवान आमेन. तर भाव भयणांनो, तुमी पेद्रूक वळखतात, पिटर, जेम्साक वळखतात, जॉन, हे कोण आसलेत? हे जेजूचे शीस. पूण जेजूक कितले शीस आसलेत? 12. पूण ह्या तेगा जाणांची नांवां हांवें कित्याक सांगल्यान? पिटर, जेम्स एंड जॉन. जेजूचे खास सारके, जेजूचे खास 3 अपोस्टल आसलेत जे जेजूचे एकदम खास आसलेत. पयलो कोणाक मारलो? जेजूक मारलो. जेजूक मारलो न्ही? जेजूक मारलो. ताजे उपरांत कोण मेलो? कोण पयलो मेलो? कोण पयलो आवट जालो क्रिकेट मॅचीन? ती खबर आहा न्ही? कोण पयलो मेलो? खंयचो आपोस्त पयलो मेलो? जेम्स. जेम्साक पयलो मारलो. जेजूच्या आपोस्टलां मदें जेम्साक पयलो मारलो. कित्याक लागून मारलो? कित्याक ते जेजूच्या उतराची परगटणी कोत्तालेत, पुनर्जीवनपणाची परगटणी कोत्तालेत, जिवीत बदलपाची परगटणी कोत्तालेत, मनान नसोरुपाची परगटणी कोत्तालेत. ताका लागून आनी हांचे मदेकात चड उजो पेटलोलो. कित्याक ताणेंनी सगळें पळयलेलें जेजूचें. ट्रान्सफिगरेशन, जेन्ना जेजू दोंगरार वेता आनी पळयता देव उलयता, खूप येता, मोजेस आनी एलिजा येता, सगळें ताणेंनी पळयलें. तांच्या काळजान आनीक उलपोतालें जेजूची खबर परगट करूंक. जेन्ना तुमचे मदेकात मिरेकल जाल्लें आसा, जेन्ना तुमी जेजूक अणभवतात तेन्ना तुमच्या काळजान कितें तरी उजो आसता? आसा उजो? तो उजो तुमी कितें केला? पालयला? म्हाका लज दिसता, जेजून म्हाका कितें केलां तें सांगपाक लज दिसता म्हाका. कितल्या जाणांक सांगू? कितल्या जाणांक सांगलें हांवें ऑलरेडी. आनी कितल्या जाणांक सांगू? ह्या तेग शिसांनी पेद्रू, जुआंव आनी जेम्स हाणेंनी जेजू बारी भोंवन, जेजूचे खास आसलेत ते आनी जेजू बारी सारके भोंवतालेत ते. सगळें जेजून कितें केलां तें ताणेंनी पळयलेलें आनी तांच्या काळजान ओदीक उजो आसलो जेजूच्या उतराची परगटणी करूंक. ताका लागून तो उजो पालोवपाक कोण फुडें सरलो? हेराड. किंग हेराड म्हण लागलो, आपल्याक राजा उरूंक जाय म्हणटच तो कितें कोत्ता? लोकांक खोशी करूंक सोदता. कोण? खंयच्या लोकांक? खंयच्या लोकांक खोशी करूंक सोदता? ज्यूज, जिदेवांक तो खोशी करूंक सोदता. आनी तो पयलो कोणाक हाडटा? जेम्साक हाडटा. आनी जेम्साक तलवारीच्या बोलान मरण हाडटा. आनी जेन्ना जेम्साक तलवारीच्या बोळान मरण येता तेन्ना ताजे दुसरे शीस, जेजूची आवय, जॉनाची आवय, सगळीं जाणां आसतात. पूण तीं रोजारां नासलीं. तीं गजाली कोत्तालीं. जाणाय, जेम्साक व्हेलो ताणेंनी
जेम्साक मारलो ताणेंनी, अहें केलें, हेरोडान अहें केलें ते डिस्कशन करतालेत. डिस्कशन तांचे मदेकात चालू आसलें. आतां आमच्या मदेकात कितें घडणी घडली म्हणटकूच आमी कितें करतात, डिस्कस करतात न्ही. आमी व्हडले जाणार जालेल्या भाशेन कोहे भाशेन कितें घडलें, हांवूय तातूंतलींच. एक्सिडंट कसो जालो, ह्या रस्त्यार एक्सिडंट कित्याक सुबेज जातात, आमी डिस्कशन चालू दवरतात आमचें. खूब डिस्कशन. डिस्कस कोत्ता म्हणसर तांकां खबर आयली की पेद्रूकूय ताणेंनी दवरलो म्हणून. Acts 12. पिटराकूय ताणेंनी दवरलो. आतां कितें आयलें, पयलें ताणेंनी डिस्कशन केलें की जेम्साक दवरलो आनी जेम्साक मारलो. पूण जेन्ना ताणेंनी पळयलें की पेद्रूक दवरलो म्हणून पळोवया. Now about that time, Herod the king stretched forth his hands to vex certain of the church. ताका जाहल्लें की आतां तांकां बेजार हाडूंक जाय. ही पळय इग्रोज माता वाडटा. ल्हान आसली ती पूण वाडटाली ती, कित्याक जेजून कोडण्यो केल्यात आनी ते कोडण्यो कोत्तालेत. जेजूच्या नांवान ते कोडण्यो करूंक लागलेलेत. सो ते ओदीक आनी ओदीक वाडत आनी चडत वेताले. आनी जायते ज्यूज कन्वर्ट जाताले, देवाचें उतर आयकून मनाची नवसोडणी करतालेत आनी जेजूक आपणायतालेत. And he killed James, the brother of John, with the sword. वो जेम्स आनी जॉन हांचे आवयन जेजूक कितें तरी सांगलेलें तुमकां उगड आसा? म्हज्या पुतांक तुज्या दाव्याक आनी उजव्याक बसय म्हणून. कित्याक मायंक सदांच जाय न्ही आपल्याच्या भुरग्यांक कितें व्हडलो जागो दिलोलो, खंय बरी व्हडली जाग्यार आसलेली. लेट्स गो डावन. And because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then were the days of unleavened bread. That is, they were waiting for the Passover. And when he had apprehended him, he put him in prison and delivered him to 4 quaternions of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. ओके. आतां जेम्साक ऑलरेडी मारलोलो आनी पिटराकूय दवरलोलो ताणेंनी. पूण पिटराक धरून प्रिजनान घातलोलो, सोमतो मारूंक ना. प्रिजनान घातलोलो आनी केन्ना ताका मारपाक हाडलेत, दिवपाक हाडलेत? पासओवराक. म्हणजे तांकां चाहल्लें पासओवराक व्हडलें, जे भाशेन जेजूकूय पासओवराच्या टायमार क्रुसिफाय केलोलो. पूण पिटराच्या टायमार जेन्ना तांकां कळ्ळें की पीटर जेलीन आसा म्हणून, प्रिजनान आसा म्हणून, त्या टायमार इगोर्ज मातान कितें केलें तें पळोवया. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Sister Konkaninge. Acts 12:5. No, read from here. This only, 12:5. पेद्रू बोणकोणींत आसलो तितलोय वेळ पवित्र सभा ताचे पासत थांबोन आसतना देवाक विनयत आसली. Okay. But prayer was made without ceasing. मागणें कशें केलें ताणेंनी? डिस्कशन थांबोन आसतना, मागणें थांबोन आसतना. जेन्ना आमी डिस्कशन थांबोन आसतना करतात तेन्ना कसलो परिणाम येता आमचेर? कसलो परिणाम पळयतात? आमी आतां डिस्कशन करतात न्ही की कशी घडणी घडली, कसली घडणी घडली तुज्या लायफान. तुजो जॉब सुटलो, तूं जॉबाचे वेरीत
डिस्कशन कोत्ताय. तुजो जॉब गेलो आनी तुका जॉब मेळपाचोय ना. कित्याक तुजें डिस्कशन सोंपोंक ना अजून पासून. हांगासर ताणें कितें केलें, जेन्ना ताका कळलें की पिटराक, जेम्साक मारलो तो मारलो, आतां पिटराकूय ताणें धरलो, तेन्ना ताणें कितें बंद केलें, डिस्कशन बंद केलें आनी कितें सुरू केलें, मागणें सुरू केलें. आनी कोहे भाशेन मागणें सुरू केलें, थांबोन नासतना मागणें सुरू दवरलें. थांबोन नासतना मागणें सुरू दवरलें. आमकां एक प्रेयर रिक्वेस्ट आयलोलो. म्हजे बराबर काम करता ती कलीग म्हजी. सो तिजो डॅडी सीक आसलो आनी ती बोमय वचोन तांकां बॅड रिपोर्ट मेळलो की अमके तरेचो कसलो तरी कॅन्सर म्हणून. तर आमी सिस्टर सुजाता ब्रदर आनी आमी सगळीं जाणां गेल्यान तांगेर मागणें करूंक, तांकां देवाच्या उतराची सोजमणी दिवंक. आनी ही सोजमणी दिवन आमी घरा आयल्यान जाले 3 म्हयने सुमार. आनी जानेवारीन ताका आनीक एक बॅड रिपोर्ट आयलो. आनी स्कूल तेन्नाच सुरू जाल्लें आनी मिसाचेर म्हाका तेणेन मॅसेज धाडली, आपल्याचे डॅडी कहें खंय हा आनी मातशें मागणें कर म्हणून. सर हांवें ताका एक मॅसेज घातली, तुजो डॅडी म्हजो डॅडी. आनी हांवें मिसार आसतना, थांबोन आसतना डॅडी बसत मागणें केलें. 1 म्हयनो जावन आमी दुसऱ्या मिसाक हाडल्यान, डिसेंबराच्या म्हयन्यान ताणें म्हाका सांगलें, जानेवारीच्या म्हयन्यान पोतून मिसाक, इट वॉज डिसेंबर दॅट शी हॅड टोल्ड मी. एंड इन जानेवारी वेन वी हॅड द फर्स्ट फ्रायडे मास, म्हाका पोतून उगडास आयलो आनी हांवें तेच भाशेन मागणें दवरलें. आनी 3-4 दीस जाले आमकां मॅसेज मेवल्या की ताची MRI आनी CT स्कॅन क्लियर आयल्या आनी दोतोरान सांगलां देर इज नो ट्रेस ऑफ कॅन्सर. सो जेन्ना आमी मागणें कोत्तान, बोरवाशान मागणें कोत्तान, थांबोन आसतना मागणें कोत्तान आनी आपूण त्या जाग्यार आसा, हाव टू पुट इट, I am in the place of that person. ते भाशेन जेन्ना तूं मागणें कोत्ताय, तुका जायती फावटी मनीस सांगता की म्हजे पासत मागणें कर. तूं म्हणटाय हांव कोत्ता मागणें, आनी करून कितें मागणें कोत्ताय तूं. पूण तुजें मागणें तुका फील जाता भितरल्यान, तुका दूख हालेल्या भशेन तूं मागणें कोत्ताय त्या मनशा पासत, काय तुका सांगला म्हणून तूं ड्रील कशी सारकी कर करून वेताय मिशीन टायपरायटर मारलेल्या भाशेन. जेन्ना तुका कोण सांगता म्हजे पासत मागणें कर, तेन्ना ताका विचार तुका कितें मागणें जाय. मागणें कर. जायत्या जाण सांगतात मागणें कर, म्हजे पासत मागणें कर, म्हाका मागण्यान दवर, म्हाका मागण्यान दवर. कितें जाय तुका, म्हज्या मागण्या उद्देशी कितें जाय. कोण म्हाका म्हण लागलो, तूं आमचे पासत मागणें कोत्ताय न्ही. हांवें म्हणलें कित्याक मागणें करूं तुजे पासत, तुवें सांगलाय मागणें कर म्हणून, तुवें मागणें मागलाय. हांव जनरली म्हजे फॅमिली पासत मागतां, म्हज्या फ्रेंड्सा पासत मागता, म्हजे मिनिस्ट्री पासत मागता, म्हाका कितें बरें केलेल्या पासत मागता हांव. पूण तूं सडनली येता आनी म्हाका म्हणटाय हांव जाणा तूं म्हजे पासत. हांवें म्हणलें ना, हांव मागणें करिना तुजे पासत. कित्याक तुवें म्हाका सांगूंक नाय मागणें कर म्हणून. हांव फोट कित्याक मारूं, हांव फोट मारची ना. तूं चिंता आसतलो हांव तुजे पासत मागणें कोत्ता म्हणून, कित्याक, पूण हांवें तुजे पासत मागूंक ना. कित्याक तुवें प्रेयर रिक्वेस्ट करूंक नाय. आनी तुका प्रेयर रिक्वेस्ट करपाक तुका कितें तरी गरज आसूंक जाय तुजी. जेन्ना हांव एक बाण मारतेली तेन्ना कितें तरी एक टार्गेट आसपाक जाय. थँक्यू जिजस. तर जेन्ना पिटर प्रिजनान आसलो, चर्चान इग्रोज मातात, जी घरांनी इग्रोज सुरू जाताली, ताणेंनी मागणें सुरू केलें आनी थांबोन आसतना मागणें केलें. त्या वक्तार कितें जालें,
कसली घडणी घडली. कितें घडलें प्रिजनान, कितें घडलें प्रिजनान चार हे आसतालेत चार सोल्जर्स आहलेत आनी ताका चेनीनी बांदून घातलेलो. बोणकोणीन ताका चेनीनी बांदून घातलेलो पिटराक, कित्याक तो सुटोंक फावना म्हणून. कित्याक लोक एकदम खोशी जालोलो आनी हेरोडाक जाहल्लें की आतां लोकां मदेकात ताका आड्डोस आनीक म्हजी शाबासकी जातेली, आनीक एकल्याक हाडलोय तुवें, आनीक एकल्याक मारया. तर हेरोड एकदम खोशी आहलो आनी पिटराक ताणें 4 जाण इन्चार्ज दवरलेत. एवरी टायम तुमी 4 जाण इतलीं वरां ड्युटी कोत्तेल्यात, मागीर ताजे उपरांत आनीक 4 जाण येतेले ड्युटी करपाक, आनी ताका चेनीनी बांदून घातलो. तो त्या वेळार एक आंज बोडवो स्वर्गदूत ताका येता आनी ढप करून मारता आनी ताज्यो चेनी सोकला पडटा आनी ताका सांगता, उठ, तुजें आंगळें घे, तुजे तकलेर घाल, कामूर आनी भायर सोर. तो समजता आपूण सपनान आसा म्हणून. तो उठ्ठा, पयलें दार उगडटा, दुसरी गेट उगडटा, तिसरी गेटीर तो पावता. लेट्स सी, विल रीड नेक्स्ट. And when Herod would have brought him forth the same night, Peter was sleeping between 2 soldiers bound with 2 chains. बारीक चेनी हाल्ल्यो त्यो सोरपये भाशेन तोडूंक बरें, कोणूय ओडूंक तोडटा कोणाशी न्ही. बऱ्यो मोट्यो आसतल्यो त्यो. And the keepers before the door kept the prison. So 2 जाण दाराशीन, 2 जाण ताजेशीन चेनी घेवन ताका. And behold, the angel of the Lord came upon him, and a light shined in the prison. And he smote Peter on the side and raised him up, saying, Arise up quickly, and his chains fell off from his hands. तो जेन्ना आमी मागणें कोत्तान, कोणा पासत मागणें कोत्तान, ह्यो आतां चेनी पिटराक खोऱ्यापणीन आसल्योत. फिजिकली चेन आतल्यात तुमच्या हाताक, आतल्यात तशें आतल्यात म्हणल्यार फिजिकल चेन्स, फिजिकल. आतां तुमच्या लायफान थोड्यो चेनी बांदपास, करेक्ट वर्ड, बांदपास आसात. तुमकां दिसती पडटा ते ना, पूण तुमकां कळटा न्ही की म्हजें एक काम कितें तरी जायना, म्हाका कसली तरी पिडा आहा, म्हज्या फॅमिलीन कितें तरी हें आसा. आतां ते बांदपास, त्यो चेनी कोयो तोडटल्यात तुमी, कितें करून तोडटल्यात, कितें उपाय आहा. आमचे बांदपास कित्या वरवीं तुटोन वेतात, मागण्या वरवीं तुटोन वेतात. आमचे बांदपास मागण्या वरवीं तुटोन वेतात. थांबोन आसतना आमी मागणें करूंक जाय. आमी कितें कोत्तान, मागणें कोत्तान आनी मागीर पळयतान दूख वचत ना मरे, कितले मागणें केल्यात, दुखतात, कितलो तेंपूच जालो, अशें म्हणप ना. आमी मागणें जेन्ना कोत्तान आमी एकेच वाटेन वचोंक जाय. जेन्ना मागणें आमी एके वाटेन धाडटान तेन्ना पोत्तें उलोवपाचें ना, जायना म्हणपाचें ना. जायना म्हणजे तूं रिवर्स वेताय, फाटीं वेताय. जाता, हांगा थंय धांवपाची गरज ना. अरे म्हाजे पासत मागणें कर रे, ना. तुमी हांगा आयल्यात शिकोंक, न्हयच तुमकां शिकोवन दवरा ती, पूण ही शिकोवन जेन्ना तुमकां मेळटा तुमी घरा वचोन ती दुसऱ्यांक सांगपाची. बाबा बाय, भिवपाची गरज ना, मागणें करूंक जाय. कोहे भाशेन मागणें करूंक जाय तें आमी पळोवया. आतां हें पळोवया. And the angel said unto him, आनी अंजबोडव्यान ताका म्हणलें, उठ, बांद तुजें, घे सोगलें, सँडलां घाल तुजीं. And so he did, and said unto him, cast thy garment around about thee and follow me. तुजें आंगलें घे आनी चलोन म्हजे फाटल्यान यो. And he went out and followed him, and wist not that it was true which was done by the angel, but thought he saw a vision.
तर तो सजमलो हें म्हाजे थंय घोडो ना, हें सोपोन वो कितें तरी पळयता. जेन्ना ही चोली म्हजी हांवें टेस्टमनी दिल्या 6 दिसांची आसली तेन्ना तिका पत्ती घातलेली म्हणून सांगलें आनी पत्तें पडलेलें. तें 6 दिसांचें भुरगें पत्तें पडलेलें. आनी हांवें म्हज्या कानांनी आवाज आयकलो. कितें आवाज आयकलो? आय शॅल लिव्ह, आय शॅल नॉट डाय, आय शॅल लिव्ह. इतलोच आयकलो आवाज हांवें. वो कोणाचो आवाज तो बसून म्हाका खबर नाहल्ली, पूण म्हाका इतलो व्हडल्यान वो आवाज आयलो की हांव मोदयांनी रातीर उठलीं, जागी जालीं आनी हांव सोदूंक लागलीं. पयलीं म्हज्या भुरग्याक सोदलें हांवें लायट घालून. पळय जाल्यार भुरग्याची तोकली दिसती पडना, भुरग्याचें तोंड दिसती पडना, पांय एके वाटेन हात. हांवें ताका आत्तें केलें आनी स्वास सोदलो ताजो. स्वास आसलो. मागीर हांवें म्हज्या घोवाक उठयलो. हांवें म्हणलें तुवें ताका पोत्तें घातलां? तो म्हणटा हांव ना म्हणटा. आपणें न्ही. कोहे भाशेन देंवचारान ताजो जीव काडपाची आयडिया केलेली, प्लॅन केलेलो. पूण देवाची येवजण वो ताळो जेन्ना हांवें आयकलो हांवूय सजमली. हें सोंपोन. पूण तें सोंपोन नासलें. ती खरी घडणूक आसली. त्या वेळार देव म्हजे कडेन उलयलो. देवाचो आवाज हांवें आयकलो आनी हो देवाचो आवाज आयकल्या उपरांत हांवें उगी रावंक जाता? जेम्स उगी रावलो, पिटर उगी रावलो. उगी रावलेले जाल्यार तांकां मरण येवपाचें. जेम्साक कोण तरी मारपाचो उगी रावलेलो जाल्यार ना. ते म्हणटाले उगी आसा न्ही तो, ताका वी डोंट हॅव एनी डेंजर, ताजे उद्देशी आमकां कांय प्रॉब्लम ना, तो ताका आसूं न्ही जियो न्ही. पूण बिकॉज ही डीड नॉट कीप क्वायट, ताणें देवाची व्हड वचोरी पळयलेली. जेजून केलां तें देवा बापान कोहे भाशेन ताणें सांगलां वो म्हजो पूत. हें सगळें आयकलां ताणें. ताका लागून तो ओदीक आनी ओदीक जेजूची खबर परगडटालो. ओदीक आनी ओदीक तो लोकांक जेजूच्या नांवान जेजू कडेन हाडटालो, जेजूचे इगोर्जेन हाडटालो, तांची मनान नवसरूंक प्रयत्न करतालो. Let's go down. When they were past the first and the second ward, they came unto the iron gate that leadeth unto the city, which opened to them of its own accord. कोणें उकडली ती गेट? आयर्न गेट. जे भाशेन ताजे चेनी पडलेल्यो. कितें उकडलें? आयर्न गेट. तुमी म्हणटात म्हजें काम जायना, म्हज्यो वस्तू ना, म्हाका म्हजें कितें चिंतप आहा तें जावंक ना, कितलो तेंप जाला हांव रावतां. हे सगल्यो आयर्न गेट्स. ह्यो आयर्न गेट्स तुमच्या लायफान, ह्यो बणखणी तुमच्या लायफान. ते बणखणींतले तुमी कशीं भायर सरतल्यात, वो तुमी बणखणींतले दुसऱ्याक कशीं भायर काडटल्यात, तें एकदम इम्पॉर्टंट. तर सगलो फॉर्म्युला हांगा दिलेलो आसा. बायबल म्हणजे कितें? एक फॉर्म्युला न्ही, सोल्युशन. ताजें सगळें आसा. जें ताणेंनी बायबलाचेर त्या तेंपार केलें तें आतां चलता की चलना? आजुनूय चलता? आउटडेटेड जावंक ना? चलता, आजुनूय चलता. तेच भाशेन मागणें करूंक जाय. मागणें थांबोन आसतना करूंक जाय. And they went out and passed on through one street, and forthwith the angel departed from him. आतां ताका एंजलाची गरज नाका हाल्ली. आतां एंजलान आपल्याचें काम केलेलें. जो भाग तुमच्या लायफान एकदम कठीण आसता त्या टायमार देव येता तुमकां आदार करपाक. आदार धाडटा देव. एंजलांक धाडटा, मनशांक धाडटा तुमकां हेल्प करपाक. जेन्ना तुमी तुमचें तोंड उगडटल्यात, तुमी तर तोंड धांपून चिंतनांनी तुमच्या रोडपण रुदोन करता, म्हणजे यू वील क्राय. तुमी तर सगलो तेजें चिंतल्यात. म्हजो घोव म्हाका त्रास करता, म्हज्या दुयेचें म्हाका सूख ना, म्हज्या घोवाचें म्हाका सूख ना, म्हज्या पुतांचें म्हाका सूख ना, अहें म्हणून तर तुमी सगलो गो चिंतून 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 ना. स्टॉप दॅट. तें आतां बंद कर. आनी तुमी जेजून पळय शिकयलां, बायबलाचेर पळय घडलां, तें तुमी आतां घेयात एक वखद कहें.
मागणें कोरात थांबनासतना. And when Peter was come to himself, आतां तो सोयरानान आयलो, ताका कळलें की अरे हें सोंपोन नाहल्लें, खरेपणी हांव रस्त्यार आसा, बोणकोणीन हाल्लो, चेनी हाल्ल्योत म्हज्या हातांचे भोंवतणी, पूण आतां हांव भायर रस्त्यार आसा, फ्री आसा, हांव खूब पयस आसा, जेल खंय पडली आनी हांव खंय पावलां. And when Peter was come to himself, he said, Now I know of a surety that the Lord has sent his angel and has delivered me out of the hand of Herod and from all the expectation of the people of the Jews. म्हळ्यार हेरोडाक पळय जाय हल्ल्यान ज्यूज पळय चिंतालेत की आतां आमकां पास ओवराक बरी व्हडली हें आसतली, फिस्ट आसतलें आहलें, बरी व्हडली आमी प्रोसेशन करून पिटराकूय मारतलें आहलें. तें सगळें पिटर चिंता की तांचें सगळें देवान आपल्याक निवारलो, ह्या सगळ्यांतल्यान देवान आपल्याक निवारलो. सिस्टर प्लीज रीड दिस इन कोंकणी. तेन्ना 12:11. 11 न्हू. तेन्ना सोयरानार येवन पेद्रून म्हणलें, सोम्यान आपल्या दुतांक धाडलो आनी हेरोडीच्या हातांतलो आनी जुदेवांचो लोक रावतालो तातूंतलो ताणें म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळोन आयलें. Very good. We go down. And when he had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. आतां ह्या घरान सगळीं जाणां एकठांय आसलीन मागणें कोत्तालीन. We'll go down. And Peter knocked at the door of the gate. A damsel, एक young चोली, came to hearken, named Rhoda. ती आवाज आयलो तिका आनी ती आयली दाराचेर. तिणेन गेट काडली. गेटीर कोण डळांग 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 करून आवाज कोत्तालो. तो ताणें आवाज आयकलो आनी हो आवाज पिटराचो कहो आवाज येता म्हणून तेणें गेट काडली आनी ते धांवून सांगूंक आयलें की पिटर आयला. ती मागणें कोत्तालीन पूण ताणेंनी सोत मानूंक ना. आमी जायते फावटी मागणें कोत्तात तुमी मागणें न्ही? येस. आनी आमी पळोवपाक रावतात, दिसती पडटा गाय, जाता गाय, दूख गेली गाय, ना वचोंक ना. आमी सोत मानिनान की आमचें मागणें ऑलरेडी देवान आयकलें म्हणून. आमी कितें मागलेलें ऑलरेडी आमकां मेवलें. आमी मानिनान. तें कितें कोत्ता? And when she knew Peter's voice, she opened not the gate for gladness, but ran in and told how Peter stood before, brother, the gate. And they said unto her, Thou art mad. But she constantly affirmed that it was even so. Then said they, It is his angel. तोरी ताणें सोत मानूंक ना. ताका पिशें म्हणलें. कितें गो तूं पिशें कशें? आमचे मदेगांत जायती पिशी आसात न्ही. हांवूय एक पिशी. तुमचे मदेगांत आनीक कोण आहात पिशी? जी सोत मानतात, दिसना त्या वस्तूंचेर कोण सोत मानता? तुमी पिशी आं? तुमी तो सोत मानतात दिसना त्या वस्तूंचेर जाल्यार तुमी पिशी. कोण ना हांगा पिशी? आं? तुमी दिसना त्या वस्तूंचेर सोत मानतात न्ही? ती सजमणी मेवल्या न्ही तुमकां? दिसना त्या वस्तूंचेर सोत मानूंक तो भावार्थ. ओके. आमी एक फावटी मागतात पूण भावार्थान मागिनान. मागूंक जाय, आमी भावार्थ धरून मागूंक जाय. But Peter continued knocking, and when they had opened the door and saw him, they were astonished. ती सरप्राईज सारकी. ताका लागून जायते फावटी आमचे मदेगांत देव जायती चोरयां करतात, आमी सरप्रायज जातात. आवय देवान म्हजे थंय हें केलें म्हण आमी सरप्रायज जाता. आमी सरप्रायज जावंक फावना. ती आमची जावंक जाय डेली चाल. हांवें मागणें केलां तें म्हाका घडटलेंच.
आमी इतली सरप्रायज जातात की एक देवान आमकां गिफ्ट धाडलेल्या भाशेन वन्स इन अ लायफ टायम गिफ्ट धाडलेल्या भाशेन आमी खुशाल जावपाक जाय. आमी देवाची परगोटणी करपाक जाय, पूण ती जावपाक जाय आमची सोदांची चाल. आंटीन म्हणूंक जाय, बाबा तुजें काम रे जालें तें, तूं पावलोय बोटीर, आनी तुजें जें दसवो वांटो आहा तो गेलो, जेजूचे परगोटणी करूंक पावलो, ऑलरेडी तुजें काम जालें. तो येतलो एक 4 दिसांनी, आंटी जाणाय मगे म्हाजी आयली गे विजा, तुवें म्हणलेलें मगे, वय रे बाबा बावाट दवर, आतां पळय आं विसरो नाकाय, 10वो वांटो देवाक दिवंक. तोय उगडास करूंक जाय आंटी. तुमी उलोवपाक जाय, तुमी उलोवपाक जाय, तुमी डिस्कशन करूंक फावो ना. आं बाबा जावंक ना रे, येवंक ना तुजी विजा, आतां कितें करतलोय तूं? डिस्कशन तूं थंयसरूच उरतलोय, ताजी बाबड्याची विजा येवचीच ना केन्नाच. पूण जेन्ना आमी मागणें कोत्तान आनी प्रोफेसाय कोत्तान म्हणटान, बाबा तूं भियेना काय, जेजून तुजें काम ऑलरेडी केलें. तुमकां सगल्यांक तोंडां दिलेलीं आसात. जेन्ना तुमचे कडेन एक प्रॉब्लम धांवून येता, तुमी त्या प्रॉब्लमाक धांवडायात ताका एक सोल्युशन दिवन. तुमच्या तोंडान आसा, तुमी जावन आसात जीं मनशां हांगा आयलेलीं आसात, देवाचें उतर शिकल्यान, तीं घरा वचोन आनीक प्रॉब्लम क्रिएट करिनाकात. जेन्ना तुमकां जेजून शिकवण दिल्या की आपल्याच्या उतरान, आपल्याच्या नांवान घोडटा, तो तुमी तें तुमच्या तोंडान उलयात आनी करून घेयात. But Peter continued knocking, and when they had opened the door and saw him, they were astonished. But he, beckoning unto them with the hand to hold their peace, declared unto them how the Lord had brought him out of the prison. And he said, Go, show these things unto James and to the brethren. And he departed and went into another place. तो ताकाय खबर नाहली जेम्स ना म्हणून, तो नको आसलो जेम्स ना म्हणून. तर ताणेंनी मागणें कोहे भाशेन केलें काय? आमी पयल्या भागान पळयलां की ताणेंनी मागणें केलें, थांबोन आसतना मागणें केलें. हांवें म्हजी टेस्टमनी दिल्या कोहे भाशेन म्हजो घोव ऑलमोस्ट डायींग. आय डोंट नो इफ ही वॉज डेड ऑल्सो. हांवें डिस्कशन करूंक ना कोणाशीनूच. हांवें म्हजे हात वयर घातलेत, देवाक आर्गां दिलीं, आनी म्हाका पळय मागणें शिकयलां कोहे भाशेन मागणें करूंक जाय, ते भाशेन हांवें मागणें चालूच दवरलें. आर्गां दीत रावलीं, मागणें चालूच दवरलें. तो सोयरानान येव पासून मागणें चालूच दवरलें. हांवें म्हणोंक ना आतां 2 जालीं, आतां 3 जालीं, आतां हांव न्हिदतां, पळोवया तो सकाळीं उठ्ठा जाल्यार उठ्ठा, नाल्यार फाल्यां इंतेर करुया. हां, हांवें म्हणोंक जातालें न्ही? ना, हांवें मागणें चालूच दवरलें. आमी सगळीं जाणां जेन्ना मागणें आसता न्ही तेन्ना आमी हुशारकाय दाखोवंक जाय. आतां मागणें आमी कोहे भाशेन कोत्तान, आनी जायते फावटी आमचें मागणें देव कित्याक आयकोंक पावना? आमचें मागणें अशें वेता, टक करून सोंकला पडटा. कित्याक लागून? म्हाका एकली आमची कलीग सांगूंक लागली, म्हाजे पासत मागणें कर आं. हांवें म्हणलें, हांवें ताका स्क्रिप्चर धाडलेत आनी हांवें ताका विडियोज धाडलेत. आपूण लागलें 29 years मागणें कोत्ता. हांवें म्हणलें तूं 29 years एकाच दोतोराशीन वचपी जेन्ना तुका सोल्युशन मेळना? तुका तर गूण पडना जाल्यार तूं 29 years एका दोतोराशीन वचपी? कोण वेतलो हांगा? ती म्हणटा 29 years आपूण मागणें कोत्ता, पूण आपल्याक आजून पासून सुटका मेळोंक ना. देव एकूच न्हय, त्याच देवाशीन मागणें कोत्ता न्ही, पुणून कशे भाशेन मागणें कोत्तात तें एकदम इम्पॉर्टंट. जेजून कशें मागणें केलें? आमच्या बापा, आमच्या बापा. हांगासर तो आमकां जॉन 16:26 सांगता. And that day, ज्या दिसा तुका मागण्यांची गरज आसा,
आपूण वयतोच. यू शॅल आस्क इन माय नेम, अँड आय से नॉट अनटू यू दॅट आय विल प्रे द फादर फॉर यू. हांव तुमकां सांगिना की तुमी बापाशीन मागतले आनी हांव बापाशीन मागतलो म्हणून. सॉरी, एट दॅट डे यू शॅल आस्क इन माय नेम. म्हज्या नांवान हांव बापाशीन मागचो ना. तुमी बापाशीन मागात म्हज्या नांवान. जेजू कितें सांगता? तुमी कोणाशीन मागतल्यात? बापाशीन मागतल्यात. कोणाच्या नांवान? म्हज्या नांवान. जेन्ना आमी आमच्या बापा जेजूच्या नांवान आमी आमच्या बापाशीन कितेंय मागता तेन्ना आमचो बाप आमचें मागणें आयकता. आमचें मागणें आयकता. तुजो बापूय, तुजो संवसारी बापूय जेन्ना तुजें सांगणें आयकता, कोणेक त्याच वेळार काडून तुका दिवचो ना, पूण ताणें आयकलें. माय डॉटर इज नॉट हियर. I would have asked her questions otherwise. जेन्ना तें आपल्याच्या बापायशीन डाडा आय वॉन्ट दीस म्हूण सांगता, डाडा आयकता. घोडेक त्याच वक्तार जायना, पूण फॉर शुअर सम हाव दी अदर ही गेट्स इट फॉर हर बेटर दॅन वॉट शी हॅज आस्क्ड. असले आमचे संवसारी बापाय तर जावंक शकता, जाल्यार आमचे सर्गीचे बापूय कशे? सर्गीचो बापूय आमचो कसो? ताजे वन बरो. ताजे आमी सोर बसून करूंक जायना खंयच्याच संवसारी बापायशीन. आमचो सर्गीचो बापूय इतलो बरो. तो जेजू आमकां स्ट्रेट अवे सांगता आनी त्या दिसा म्हणटा, जेन्ना तुमी म्हज्या नांवान मागतल्यात आपल्याच्या बापायशीन, हांव तुमकां दिवचो ना, म्हजो बापूय तुमकां दितलो. हांव तुमचे पासत मागचो ना. तुमी म्हज्या नांवान जेन्ना कितें मागतात तें तुमकां सर्गीचो बापूय दितलो. Lysandra, you tell me, if you ask anything from Dada, doesn't he give you? He gives, no? So how much more our Heavenly Father? How much more our Heavenly Father? जायते फावटी आमी देवाचेर, आमच्या बापायचेर आरोप घालतात. देवाक आमी म्हणटात, देव हांगा ताजीर आसा, आनी ताजे फुडल्यान आमी देवाक म्हणटात, तूं म्हजें मागणें आयकोनाय. कितली व्हडली पदवी उलयतात आमी आमच्या बापायच्या फुडल्यान. आमकां घोडेक तो दिसती पडना जायत, पूण आमी ताजे फुडल्यान ताजो अपमान करतात. जालां आसतलें न्ही आमचेशीन? आं, तो जाणा आमी कितें भोगता तो सगळें जाणा, पूण आमचें मागणें तो म्हणटा माग. आतां माग म्हणटा तो, सारकें माग. आनी तुमी तुमचे मागणें करून मागणें करतात, सोंपयतात, तोरी तुमचें मागणें आयकोंक ना. ना म्हणटा तो, सारकें माग, कहे भशेन माग, सारकें मागणें कर. We'll see here. And that day you shall ask in my name, and I say not unto you that I will pray the Father for you, for the Father himself loves you. My Father himself loves you म्हणटा. देव तुमचो मोग कोत्ता. देव आनीक मिटींग घेवपाचो ना, अमकें अमकें हां ताका दिवपाचें की ना, पंचायत जे भाशेन मिटींग घेता, अमकें कितें हां रिक्वेस्ट आहा तें कोरया की नाका, मागीर थंयसर ओपोजिशन येता, तें ना. जेन्ना तुमी जेजूच्या नांवान बापाशीन डायरेक्ट मागतात तेन्ना तुमकां देव दिता. तुमी रावंक जाणा जावंक जाय. तुमी रावतात कशी जाणाय? आजुनूय जावंक ना, आजुनूय जावंक ना, आजुनूय दुखता, आजुनूय ना. तुमी कंप्लेन करपाचें केन्ना बंद करतल्यात? मागणें केन्ना बसून करूंक जाय? मागणें केन्ना बसून? पिटर घरान पावलो, मागणें चालूच आसलें. पिटर घरान पावलो, मागणें बंद जालें? चालूच आसलें मागणें. तर आमी कितें करूंक जाय? मागणें चालूच दवरूंक जाय, चालूच दवरूंक जाय मागणें. केन्ना तुमचो गिफ्ट येतलो म्हणून तुमकां तुमचो आन्सर केन्ना येतलो सांगूंक जायना. देव दितलो, देवान ऑलरेडी दिला.
पूण तुमी घेवंक तुमचो वेटिंग पिरियड तुमी तो सारको सारूंक जाय, बोरवाशान सारूंक जाय. फॉवर्ड आनी रिवर्स वचनाकात, फॉवर्डूच वचात, एकाच डायरेक्शनान वचात. एफिशियन्स 6:18 आमकां कितें म्हणटा तो पळोवया. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit. आमकां हांगा प्रेयिंग इन द स्पिरीट, प्रेयिंग इन टंग्स, आमी जिबेचें देणें आहा आमकां, जिबेच्या देण्यांनी केन्ना जायते फावटी आमचीं उतरां पावनान. जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना आमचीं कामां घोडेक जायनात ते भाशेन, पुणून जेन्ना आमी जिबेच्या देण्यान उलयतात, वी प्रे इन टंग्स, तेन्ना कोणाकूच सजमना ही भाशा. मनशांकूय सजमना आनी ती आंज बडव्यांक पासून सजमना, पूण देवा बापाक सजमता. एक धाकटुल्या भुरग्या भशेन आमी देवा बापाशीन उलोवपाक जाय हें जिबेच्या देण्यान. आनी पावलो म्हणटा सगळ्यांवन सुबे जिबेचें देणें आपूण उलयता म्हणटा, आपणेन उलयला म्हणटा. कित्याक तो सगलो गोत बासीन बसून आय एम गिवींग द एग्जाम्पल ऑफ नाव, वेता थंयसर जिबेच्या देण्यान. तुमी कितें करता, कोण मेवता काय म्हणून पळयतात, बाय कितली गरमी न्ही गो, पावस केन्ना येतलो, पळय गो म्हारगाय खंय पावल्या ती. असल्यो गजाली आतां आमी सोडून दिवंक जाय. त्यो गजाली आमच्यो न्ही, त्यो गजाली आमच्यो आसल्यो केन्ना, देवाचें उतर शिकच्या पयलीं. आतां आमच्यो गजाली, जेजू भयणी म्हजे, जेजू आमचो कितलो मोग करता न्हय, आयचो दीस दिला आमकां, सगळें बरेंपण आहा, घोटाय दिल्या, सावूत दिल्या, भलायकी दिल्या, सगळें आसा. पळय थंय उजो पेटला, थंय घेर आसा, पूण म्हाका शांती दिल्या, जेजू म्हजो मोग करता. हे भाशेन आमचें उलोवप जावपाक जाय. And stay alert in this with all perseverance and intercession for all saints. हांगासर सेंट्स म्हणजे आमी. ओके, pray at all times in the spirit and stay alert in this. जायते फावटी आमी मातशें तर आमचे स्टॉप आयले रोजाराक जाल्यार डायरेक्शन चेंज जाता. I am telling you what we have to practice. We are preaching, no? हांव जायते फावटी खूब प्रिचींग करतालें, म्हणजे कितें आमचें ऑर्डिनरी लायफान म्हज्या भुरग्यांक हांव जाय तें बरें सांगतालें, पूण म्हजें लायफ सारकें नाहल्लें. बट नाव आय एम प्रॅक्टिसींग वॉट आय एम प्रिचींग. Practicing what I am preaching, not only the life, our daily life, but practicing faith. बावार्थ आमी प्रॅक्टीस करपाक जाय. आमी म्हणटा न्ही पळय तो थंयसर रावन आमकां व्हडलें सांगता आनी ताजो पळय लायफ कहो पळय जियेता तो, तें सोड. आतां आमी करया प्रीच अँड प्रॅक्टीस वॉट वी प्रीच. आमी जें प्रीच करता, हांव फेथ प्रीच करतां, हांव बावार्थ प्रीच करतां. हांव सांगता तुमकां जेजू हांगा हाजीर आसा, तर म्हजें आतां प्रॅक्टीस कही. जेन्ना हांव जाणा की जेजू म्हज्या हाजीर आसा म्हणून म्हजी प्रॅक्टीस कितें आतां ऑन अ डेली बेसीस, सोदां काळ. तूं जाणा तुज्या घरान जेजू आसा, तुजीं उतरां कितें, मोगाचीं जावंक जाय तुजीं उतरां. जेन्ना तूं जाणाय जेजू म्हजे भितर जियेता, आतां तुजी प्रॅक्टीस कितें. तूं जाणाय जेजू हांगा आसा, जेजूशीन हांवें तर कितें, जेजू जाणा सगळें. वेन आय आस्क एनीथींग टू द फादर इन द नेम ऑफ जिजस, हांव जाणा 100% जाणा तें जालें, म्हाका आनीक चिंतपाचें ना. पूण तुजी तर प्रॅक्टीस ते भाशेन ना, आनी तूं तर शेजान येयली, आगो बाय जाणाय मुगो हें जालें गो, जाल्यार तूं प्रॅक्टीस करिनाय. हांगा येताय 8 दीस हांगा सादताय, म्हयन्याच्या म्हयन्या येताय, पूण तूं घरा वचोन फेथ प्रॅक्टीस करिनाय जाल्यार ओमत्या कोशार उदक म्हणटात कोंकणीन, ओमत्या कोशार उदक. मागीर फायदो ना हांगा येवन बसोन बसोन बसोन. हांव जाल्यार पयलीं येवपाचें हांगा फकत AC आहा म्हणून,
एसीन सुशेगाद 8 दीस सारपाचे आनी घरा वचपाचे आदल्या काळार आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट नाव ओके सो स्टे अलर्ट विथ ऑल पर्सिवियरन्स ह्या उतराचे पर्सिवियरन्स म्हणजे कितें एक धांवपी पयला तुमी ऑलिंपिक्साक धांवता तो हां ऑलिंपिक्साक धांवता तो प्रॅक्टीस कोत्ता कितली प्रॅक्टीस कोत्ता 2 दीस न्ही 2 दीस प्रॅक्टीस कोत्ता तो कितले दीस प्रॅक्टीस कोत्ता 4 दीस हां कितल्या वर्सांनी येता ऑलिंपिक्स कितल्या वर्सांनी येता 4 वर्सांनी येता सो तो 1 वर्स प्रॅक्टीस कोत्तलो न्ही 4 वर्सां घोडेक तो प्रिवियस ऑलिंपिक्सान आसलो सांडलो ही डिडंट गिव अप हाका म्हणटा पर्सिवियरन्स ही डजंट गिव अप तो सोडून दिना ती रेस जायना म्हजेशीन म्हणून सोडून दिना तो आनीक 4 वर्सां प्रॅक्टीस कोत्ता आनी म्हणटा त्या फुडल्या 4 वर्सांक हांव जैती वोन जातलोच हांव प्रॅक्टीस कोत्तलो सो ते म्हणटा रोजार कोर बी अलर्ट अलर्ट रावंक जाय आमी कित्याक दुस्मान येता सगलो गोत जेन्ना तूं मागण्यान आसता दुस्मान तुका हात लावंक शकना आमी जाणान की देंवचाराच्या राज्यान खूब हॉलिडे आसा न्ही देंवचार हॉलिडे घेता न्ही ना ना घेना हांव सोचलें आतां हॉलिडेयांचेर हा काय म्हणून तो आं कितें म्हणटाय तूं हॉलिडे घेता देंवचार हां ना तर आमी हॉलिडे घेवपाची आमच्या तोंडार कितें आसूंक जाय कंटिन्युअस आनी आमी अलर्ट रावंक जाय सगलो गोत आमचो गार्ड सदांच अलर्ट आसपाक जाय की आतां हांव मागणें कोत्तलीं आतां हांव मागणें कोत्तलीं नॉट ओन्ली वेन यू सीट इन द बसीन बसलें जेजू म्हाका बरे भाशेन व्हर आनी बरे भाशेन अहें न्ही सदांच हांव वचोन आयलीं बरे भाशेन हांव वचोन घरा पावलीं अशीं तूं वेताय पूण तूं कितें म्हणटाय हांव वचोन बरे भाशेन घरा पावलीं अँड पर्सिवियरन्स अँड पेटिशन तुका जाय पळय तें तूं बापा लागीं माग कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान जेन्ना आमी जेजूचें उतर आयकतात जेजूचें उतर म्हणल्यार कितें जेजूचें उतर जॉन 1:1 जेजूचें उतर म्हणल्यार जेजूत इन द बिगिनींग बिफोर ऑल टायम दीस मस्ट बी द मेसेज KJV नो प्रॉब्लम इन द बिगिनींग बिफोर ऑल टायम म्हणल्यार टायम बिगीन जावच्या आदीं In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. देवाचें उतर जेजू जावन आसा देवाचें उतर आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे मागतात देवाच्या उतरा प्रमाणे अकॉर्डिंग टू द will of God is the word of God. जेन्ना आमी कितेंय देवाच्या विला प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे मागतात ती वस्त आमकां मेवनासतना रावतली ना वस्त हांव कितें म्हणटा आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट मेटिरियल थिंग्स आय एम टॉकिंग अबाउट एनीथींग एंड एवरीथींग कित्याची गरज आसूंक शकता आतां आमी म्हणटल्यान एक TV हे मिनिस्ट्रीक TV इज नॉट अ मटेरियल थिंग इट्स नॉट फॉर प्लेजर इट इज फॉर पर्पज कोण घोडे गाडी मागता जायत It may not be for pleasure, it may be for purpose. So जेन्ना आमी एक वस्त मागतात तेन्ना आमी कित्या खातीर मागतात तें एकदम इम्पॉर्टंट आमकां जेम्स आय डोंट रिमेंबर द स्क्रिप्चर यू हॅव नॉट फॉर यू आस्क नॉट तूं तुजेशीन ना ती वस्त कित्याक तुवें केन्नाच मागूंक नाय यू हॅव नॉट फॉर यू आस्क नॉट सिस्टर जेम्स
4:4. You ask and you receive not, for you ask amiss. Just go above. You desire to have and cannot obtain. You fight and war. No. Okay, this only it is, but in a different version I have read it. So you have not. तुमचे कडेन ना. कित्याक तुमी मागूंक ना. आनी जेन्ना तुमी wait, read in Konkani. तुमकां कितें जाय तें तुमकां मेळना म्हणटोच तुमी दुसऱ्याचो जीव काडूंक तयार आसात. व्हड आशेन कित्याचे फाटी तुमी लागतात, पूण ती वस्त तुमच्या हातान पडना. तेन्ना तुमी तुमचे मोदें झगडी आनी झुजां करतात. तुमकां जाय तें तुमकां मेळना कित्याक तुमी तें देवा लागीं मागिनात. Yes, same, and go ahead. तुमी गिरेस्तकाय मागतात आनी देव ती तुमकां दिना, कित्याक वायटव्या मोनान तुमी मागतात. म्हणजे तुमच्यो वंडोवण्यो भागोवन ती गिरेस्तकाय होगडावंक तुमचें मोन आसा. So James says, you ask amiss. म्हणल्यार तुमी जे मागतात ते बऱ्या खोशयेसान मागिनान. तुमी ते देवाच्या वावरा खातीर मागिनान. तुमी मागतात तुमचे मौजे खातीर. तुमी मागात आनी तुमी म्हणात, बापा म्हाका ही वस्त जाय आनी हे वस्ती वरवीं हांव तुका परगोटूंक सोदतां. हे वस्ती वरवीं हें तूं म्हाका घर दिताय न्हय. ह्या घरान लोक येतलो तुजें उतर आयकोंक. हें घर जातलें एक सेंटर, हें ब्लेसींग जातलें जायत्या लोकांक. म्हजे सरभोंवतणी लोक आसा तो ह्या घरान येवन देवाचें उतर आयकतलो. तूं गाडी मागताय, गाडी माग, रोंग ना मागूंक. पूण बापा जेजूच्या नांवान आयज हांव म्हजी गाडी घेतां. स्पिरिच्युअल रेल्म. आनी ही गाडी जातली दुसऱ्यांक आदार करपाक, कोण सीख आहा तांकां पावपाक, कोणाक रोजाराक व्हरपाक. हें मागता आसतना आमी अशे भाशेन मागूंक जाय. आमी मागूंक फावना की म्हाका हें मेवलें म्हणटकूच हांव ताका दाखयतलीं, ताणें म्हाका हें म्हणलेलें न्ही. म्हाजें घर जातच ताका हांव सारकें दाखयतलीं, ताका पोवनी, ताणें कितें म्हणलेलें पळय तें म्हाका भायर काडलेलें न्ही घरांतलें, आतां हांव ताका दाखयतां. अशें मागणें रोंग. हे भाशेन आमी मागणें करनात. जेन्ना म्हाका सिस्टर you ask God for something and do not receive it because you ask with wrong motives, out of selfishness or with an unrighteous agenda, so that when you get what you want, you may spend it on your hedonistic or wrong desires. म्हणजे तुजे मोजे खातीर. ओके. सो जेन्ना आमी कितें मागतात तेन्ना आमी एका बऱ्या मोनान मागूंक जाय, देवाच्या वावराच्या उजाराक. सिस्टर Anisha told me one important thing. I am growing. हांव वाडटां जेजूच्या वावरान हांव वाडूंक सोदतां आनी हांव म्हज्या जिवितान आय एम कमींग अप. म्हणजे कहें म्हजी भितरल्या भितर वाड जाता. सो सिस्टर अनितान म्हाका एकूच सांगलें, सिस्टर कीप युअर कॉन्शियन्स क्लीन. कीप युअर कॉन्शियन्स क्लीन. खोशयेंस नितो दवर. हांव ही गजाल आतां तुमकां सांगूंक सोदतां. आमचें खोशयेंस कशे भाशेन मेळ्ळें जाता. घोडेक आमी कांय उलोवचे पासून ना, पूण दोळेत आमचे पुरो. दोळेत म्हजे पुरो. तेजेशीन केदी व्हडली गाडी हा पुरो. म्हाज्या काळजान मागीर जोवपाक लागता. पळय ताजें घर केदें व्हडलें. दोळे पळयले कांयच म्हणोंक पासून ना. हांव काय बरी आसता ताका, पुणून म्हज्या काळजान जोवता. युअर कॉन्शियन्स इज नॉट क्लीन.
पूण जेन्ना तूं तुजे भयणीक पळयताय, तुज्या भावाक पळयताय, तेन्ना तूं म्हणटाय देवान तुजेर खूब आशिर्वाद घातला आनी आजेवून सुबेज आशिर्वाद तुजेर घालूं. जेन्ना तुज्या तोंडांतल्यान आशिर्वाद दुसऱ्याचेर वेता तेन्ना तुजेंय बरेंपण जाता. केन्नाच सेल्फिशनस, जेलसी म्हज्या मनान आसली, जेलसी, सेल्फिशनस. पूण जेन्ना म्हाका सिस्टरीन सांगलें आनी कितें देव कितें पळयता, देव भायलें पळयता आमचें ना, देव तेंच पळयता जें सिस्टरीन सांगलां म्हाका, नितो दवर, तें एकूच देव पळयता. आमचें अंतस्करण, आमचें कॉन्शियस, तितलेंच पळयता. तो तूं तुजे भयणी विशीं आतां कितें चिंताय तें देव पळयता. देव भायल्यान पळयना तुवें कितलें भांगर घातलाय, तुवें कितें घातलाय, तुजे केंस कहे आहात, तुजे आंगोस कहें आहा तें पळयना. तुज्या मनान आतां तुजी चिंतना कितें आहा ती ते तागडेचेर वेतात. आमी एक सिस्टर प्रियांकाची टेस्टमनी पळयल्या हांवें आनी जेजून ताका सांगलां आय एम कमींग सून, आय एम कमींग सून. आमचेशीन टायम ना. म्हजो काल एक फ्रेंड, बेस्ट फ्रेंड म्हणजे आमी कॉलेजीन वांगडा शिकल्यान, घोव घेवन मेलो. म्हाका खूब दूख जाली कित्याक हांवें ताका देवाचें उतर दिवंक ना. तियात्रीस तो, हांवें ताका देवाचें उतर दिवंक ना. म्हाका हें जालें की म्हजो फ्रेंड तो, म्हाजी नंबर आहा ताजो, मेळोंक पासून आयलोलो, पूण देवाचें उतर दिवंक ना हांवें. तो घोडेक सगल्यांक सबक दितालो तियात्रा उद्देशी, पूण हांवें ताका देवाचें उतर दिवंक ना. म्हजे वस्तोंगी हांवें ताका देवाचें, आय हॅव फेल्ड. आमकां एक ड्युटी आहा, तो दीस निमाणो दीस येवच्या आदीं आमी कितल्या जाणांक तयार कोत्तेल्यान जेजू बराबर वचपाक. ती आमची एक ड्युटी. तर आमी आयचें जें आमी शिकोवन घेतल्या, स्पेशली आयची शिकोवन जेन्ना आमी पळयतात की जेम्स प्रिजनान आसोन ताका मरण आयलें आनी एकल्याच्या मरणा वरवीं इग्रोज पिटरा खातीर मागणें करूंक लागली. जेन्ना पिटर बोणकोणीन हारलो तेन्ना आमी टायम सारया बोणकोणीन कोण आसा तांचे बसत मागूंक. आनी जेन्ना आमी मागतात तेन्ना आमी बोणकोणीन आसलेल्या भाशेन मागणें करूंक जाय. आमी पिडेन आसलेल्या भाशेन मागणें करूंक जाय. We should pray as if, put ourselves in that place. The Bible says in one place, I don't remember where, that you have to pray as if you are in prison, as if you are suffering that same thing. तुवें अशे भाशेन मागणें करूंक जाय. तुवें मागणें बेश्टें तुजे तोंडार मागणें आहा पूण तुज्या मनान कोमयो आहात आनी दुकोर आहात आनी बोकड्यो आहात आनी शीत आहा चुलीर आनी तेहले मागणें देवाक उपकारूं ना. जेन्ना तूं देवाशेन मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजो संबंद देवाशेन आसूंक जाय. जेन्ना तूं तुज्या घोवाशेन उलयताय तेन्ना तूं संबंदान उलयताय तुज्या घोवाशेन. तो संबंद तुवें दवरूंक जाय की म्हजो देव म्हजें आयकोता, म्हजो देव म्हजे लागीं आसा, म्हजो देव हाजीर आसा हांगा. जेन्ना आमी जेजूच्या नांवान मागतात तेन्ना आमी उगडास दवरूंक जाय. आमी जेजूच्या नांवान म्हणचे आमी जेजू क्रिस्त. हांव आमच्या ब्रदर वास्को मामान आयज प्रिचींग दिला आनी क्रिस्त हांव, आय एम जिजस. तुजो कोण तरी भायर आसा, भायल्या गांवान कोण तरी आसा सिस्टर? एनीबडी इज दे अब्रॉड? वय भायर आसा तर जायते फावटी कोर्टान काम आसता आनी ते तुमकां पावर ऑफ अटॉर्नी दिता न्ही हांगा काम करपाक. तर तांकां भायसान येवपाची गरज ना. तुमी ती पावर ऑफ एटॉर्नी घेतात आनी कोर्टान वेतात आनी डॉक्युमेंट सायन कोत्तात. नाव ती पावर ऑफ एटॉर्नी तुमी कोणाशीन वचोन दाखयतात,
कोणेन तुमकां पावर ऑफ एटॉर्नी दिल्या त्याच मनशा आशीन वेतात आनी ताकाच परतून परतून दाखयता पळय तुवें म्हाका पावर ऑफ एटॉर्नी दिल्या म्हणून आतां हांव सायन मारता हाजेर की तुमी जुईज आशीन वेतात आनी सांगतात ही म्हाका पावर ऑफ एटॉर्नी मेवल्या ताचे उद्देशी त्या मनशाच्या नांवान हांव सायन कोत्ता म्हणून पावर ऑफ एटॉर्नी म्हणजे कितें त्या तुजो पूत गोडेक भायर आहा पुतान तुका पावर ऑफ एटॉर्नी दिल्या माय तूं म्हज्या जाग्यार सायन मारा ओके सो तूं जुईज आशीन वेताय वो आदवोगाद आशीन वेताय आनी सायन कोत्ताय ओके तेच भाशेन जेजून आमकां आपल्याची पावर ऑफ एटॉर्नी दिलेली आसा तेच भाशेन जेजून आमकां आपल्याची पावर ऑफ एटॉर्नी दिलेली आसा तो जेन्ना आमी मागणें कोत्तान बापाशीन जेजूच्या नांवान जेन्ना आमी मागणें कोत्तान पावर ऑफ एटॉर्नी ती सिग्नेचर इन द नेम ऑफ जिजस सिग्नेचर तें काम तुजें जावपाकूच जाय तर हांव तुमकां आयज आश्वासन दितां वो तुमकां हांव एक गॅरंटी दिता कित्याक हांव जेन्ना मागणें कोत्ता न्ही आय डोंट नो टू टेक नो फॉर एन आन्सर बिकॉज आय नो माय गॉड सो वेल आय नो माय गॉड सो वेल जेन्ना म्हाका देवाची वळख गावली हांवें ती सोडूंक ना हांवें ती आसूं म्हणूंक ना कित्याक हांव जाणा देवाची वळख आनी देवाचो फावर आनी देवाचें नांव आनी सगळें आमी तर यूज करीत जे भाशेन आमकां शिकोण मेवता ते भाशेन यूज करीत जाल्यार आमी दुसऱ्यांच्या लायफान आमच्याय लायफान पयलें पळयतल्यान पूण दुसऱ्याच्या लायफान आमी कितली बदलणी पळयतल्यान कितले लायफ चेंज पळयतल्यान नॉट फॉर आर ग्लोरी आमकां वयर काडटलीं म्हणून न्हय पूण देवाक ग्लोरी दिवपाक बापाक ग्लोरी दिवपाक आमचें व्हडपण पळोवचें न्ही आमी जेजू आमकां वयर काडटलो जेजू आमकां सांडचो ना पूण आमी आमच्या व्हडपणान न्हय पूण बापाक व्हडपण बापाक ग्लोरी दिवपाक बापाक महिमा दिवपाक आमी जेजूचो वावर फुडें व्हरोंक जाय आनी हो कायदो आमचो सगल्यांचो ही पळय म्हजी चली बसल्या तिचोय कायदो ती आतां शिकूंक आयल्या धाकटुली आसा ती नोको तिच्या तोंडान कितलो पावर आसा जेजून दिलोलो देवाचें उतर पोरगोट करूंक ती एक ग्रेट प्रिचर कित्याक मन्नांतली जेजून तिका निवाल्ल्या मेलेलें तें हां ताका निवाल्लां आपल्याचें काम कित्याक तो स्क्रिप्चर कंप्लीट स्क्रिप्चर हांवें आयकोंक ना त्या दिसा पूण कंप्लीट स्क्रिप्चर कितें आय शॅल लिव आय शॅल नॉट डाय आय शॅल लिव अँड डिक्लेर द वर्क्स ऑफ द लॉर्ड हांवें ताका सांगलां तुजें काम डिक्लेर करपाक देवाचें काम देवा कितें केलां तें तुजें काम डिक्लेर करपाक ताजेंच न्ही पूण आमचें सगल्यांचें तुमच्या लायफान जेजून बारीक बारीक वस्तू केलेल्यो आसात तांचे तुवें व्हडल्यान गाजोवंक जाय व्हडल्यान गाजोवंक जाय जेजून म्हज्या लायफान कितें कितें केलां उगी रावो नाकात उगी रावशात जाल्यार तुमकां पळोवंक मेळचें ना फुडाराक पळोवंक मेळचें ना तो म्हणटलो ओके एक चॉकलेट दिनो ओगी आहा मागीत रावात मेवतेले मागीत रावात मेवतेले यूज इट वचोन विचारात तुका कितें प्रॉब्लम आहा कोहे भाशेन हांव तुजे पासत मागणें करूं विचारात उगी रावो नाकात तुमचें तोंड दिलेलें आसा तें तुमी बंद दवरी नाकात जेजूक महिमा आनी देवाक महिमा हाडपाक तुमचें तोंड चालूच दवरात ह्यो संवसारीक वस्तू आतां सोडात आदीं तुमी उलयतालेत ते सोडात शेजान्नीशीन आतां रांदपाच्यो कितें रांदलाय गो म्हणपाचें विचारपाचें सोडात आनी बाय सगळें बरें आहा मुगो केन्ना बसया गो मागणें करूंक केन्ना येताय गो पोंडा केन्ना या गो हां डेट सांग धाडटा तुका आं म्हण त्यो गजाली सुरू कर त्यो गजाली सुरू कर बसोंक येता बाय यो बस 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 राव घे यो वायट बूक घे बोय हें पळय दूख हाडली मुगो तुका फाटीन हे आतां वाच म्हणत राव पळय तुका बरेंपण मेवतलें अँड लेट देम एक्सपिरियन्स गॉड लेट देम एक्सपिरियन्स द मिरेकल्स आनी जेजू कोरिनासतना रावना जेजूच्या नांवान इतलो पावर आहा की तो कोरिनासतना रावना पूण तो आमकां रावता आमी तोंड उकडून आमी दुसऱ्यांक जेजू दितेल्यान वो ना पळयतें ओके
I think I'll stop here, sister. Thank you, Abba Father, in the name of Jesus. You have given us this time. वो तुवें आमकां वेळ दिलोय तुजें उतर परगटूंक. आबा बापा, तुवें जे भाशेन म्हाका फावो केलाय हांगा उबें रावन तुजी परगटणी करूंक, तेच भाशेन हांव उलयल्या. पोरजेशीन हांव माफी मागता म्हज्या तोंडांतल्यान कितें वायट उतर भायर सरलां जाल्यार. पूण म्हजी खोशी आसली फकत देवाक परगट करूंक आनी देवाची महिमा करूंक. आबा बापा, ह्या भावा भयणांक, ह्या राजांक जे म्हजें आयज हें उतर आयकलां, तुजें जें हांवें उतर म्हज्या तोंडांतल्यान उलयल्यां, पवित्र आत्म्यान जीं उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान उलयल्यात, हीं उतरां सगलीं तांच्या मनान रिगोन काळजान आनी तांच्या तोंडांतल्यान भायर येवन तांच्या हातांनी ह्यो घडण्यो घडोवंक, ते कुड्ड्यांक नदर दिवंक, गोरिबांक टू प्रीच द गूड न्यूज टू द पुअर, तांचे बेऱ्यांचे कान उकडूंक, मेलोल्यांक जिवंत करूंक, ताणेंनी ही पदवी तुज्या नांवान उजार करूंक तांकां आदार दी. आनी तुवें आदार दिलोय म्हणून हांव तुका आर्गां दितां. पवित्र आत्म्या, ह्या वेळार तूं सगळ्यांच्या काळजांनी तूं एक नवसोडणी हाडटाय, तांच्या मनांनी तूं नवसोडणी हाडटाय. तूं तांकां एक अंडरस्टँडींग दिताय, तूं तांकां समजायताय. तांच्या फ्री टायमाचेर ती कितें कोत्तेलीं तें तूं चार्ज घे. तांच्या फ्री टायमाचेर ती कितें उलयतेलीं, जेन्ना ती च्या पियेतात तेन्ना ती कितें चिंतेलीं, तेजे सगळ्याचेर तूं कंट्रोल घे पवित्र आत्म्या. कित्याक ही 24 वरां जी तुवें आमकां दिलेलीं आसान, ही सगळीं 24 वरां तुजी पवित्र आत्म्या. त्या 24 वरांचेर, त्या 7 दिसांचेर, ते 365 दिसांचेर तुजो अधिकार आसा. तर चडान चड टायम आमी तुका दिवन, तुजो उडास करून, तुका महिमा दिवंक आनी तुजें उतर तोंडांतल्यान उच्चारूंक तूं आदार दिताय म्हणून आमी तुका आर्गां दितात. जेजू, इन जीजस मायटी नेम, आमेन.